आता तुम्ही खूप वर्ष जाली केप्यां मोटरसायकल पायलट म्हणून व्यवसाय तुमगे चलयता. तुमची नाव कितें? आता तुम्ही हे मोटरसायकल पायलट म्हणून केप्यां कितली वर्ष जाली काम करतात? 89 काम करता. 89 साकून 1980 1980 साकून आता काम करता म्हणल्यार 46 इयर्स जाले तुम्ही हांगा करता. रावता खंय तुम्ही? लागीं हाफ किलोमीटर खंय? उस्मान. आणि आता हे तुम्ही जे आसा तुमची फॅमिली भितर कोण आसा? दोन जाण चेडे आसा, एक चुला. ते काम करना ते करता ते लग्न केलें सगळ्या. पूण तुमकां काय दिना ते? मातशी येना म्हणून हांव कितें करता मागीर म्हाका आतां 1.5 वर्स जालें ऑपरेशन केलां फाटी. हय रगत हें जाल्लें तें काडलां. पूण हांव एक म्हयनो पासून घरान रावना. 20 दिसान हांव गाडी घेवन बाजारांत येता. आता तुमकां आता तुम्ही काम करतात तुगे दोग जाण चेडे आसा हय ते तुका काय दिनात? तें कांय दितलें हांव घरा कडेन करता, हांव करता. तुमचं करता ते काम करता म्हणल्यार कितें वयलें हें आसा तें सगळें नुस्तें जावं आनी कितें जावं सगळें हांव व्हरून दिता. आता तुमकां वर्स कितली? 78 78 1948 जल्माला. 78 आता तुम्ही ऑपरेशन केलें म्हणटा फाटलें तरी पूण तुम्ही हे त्रास काडटात कित्याक? घरां बसल्यार काबार जावपाचें. आ घरां बसल्यार घरा बसल्यार कित्याक तुका चेडे भुरगीं पळयनात? पळयना म्हणल्यार मातशें पळयता घेवन कित्याक तितलेच टायमार. पूण बाकी पळय जें पळय खर्च आसा तो हांव म्हाज्या हातीन हांव करता. तूं पळयता हय. सगळें तुगे कितें आसता तें. हय. आता तुम पावसा बी चलयता त्रास जायना तुमकां? तुका पळोवपाचे बी त्रास जायना? ना ना हा जे आता तुम्ही मोटरसायकल पायलट आसा लोक कशी तुमकां हें करतात लोकाल? हांव बरेपणान तेंचे वागता म्हणून म्हाका बरेपणान ते येता. तुका आता लोक बी रावतात. रावता. आता सकाळचो कितल्यांक येता तूं? सकाळी 6 येता. संक आनी सांजचो कितले पर्यंत आसता? 7:30 8 आनी कितलीशी दिसा तुगेली हे आसता कस्टमर? खूब आसता. लागीं लागींचे थोडे पयसचे. पयस म्हणल्यार खंय खंय वयता तूं? खंय वयता म्हाका जाय एक टायमार वास्को येयला गेल्यार वास्को. वास्को वयता? हय पणजे येयला पणजे वयता. पणजे येयले तूं केन्ना? हय पणजे गेला. आता हे सगळें करतात तुमकां हेका कोणें सरकारान ना जाल्यार बाकी कसले एसोसिएशन तुमकां सपोर्ट बी दिल्लो आसा तुमकां फायनान्स? सरकारान आमकां सपोर्ट दिलना. दिलना. सांगपा म्हळ्यार आमगे प्रेसिडेंट हांगा आसा कितें जाल्यार दुसरी कितें आसा आमगे सरकार आयकना. आं कशें आयकना? आपली हांगा पावसांत उदक वयता. आं इतली उदक जाता हय. तितून रावन आमी भाडी मारता. कळ्ळें तुका? तुमकां शेड ना हांगा? शेड ना. शेड बांदपाक केल्ली ती मुन्सिपाल्टीन हाडायली. आतां पयर नाल्यार पयर आमी बेरेस्तार शुक्रार दिसा दिवन येता न्हू एप्लिकेशन. शुक्रार दिसा एप्लिकेशन दिवन येता आनी हो पळय हो एक पायलट. आतां आमगे तो प्रेसिडेंट. म्हणटरीत तुमी हे तुमच्यान जाता ते पर्यंत तुमी हे करतले, हय स्टॉप जावपा ना. ना ना तुमच्या तुमकां आतां हेल्थाचे बी तशें काय प्रॉब्लेम ना? कांय ना. पावसाक गिमाक आतां दंपारच्यान हांव मायणा थंय भितर वचून जाता. कितले किलोमिटर ते? आमच्या 15 किलोमिटर. वचपा 15 येवपा 15? 30 किलोमिटर. पूण ते चिऱ्यां खणीचे. आं पूण त्या खातीर ती गाडी तांबडी जाता. आतां एक गाडी मारले थंयच मागीर दुसरे गाडी येयले थंयच मारून येयलो. आतां ही मोटरसायकल आसा तुगे पयली कितली मोटरसायकल ही पयली काय आनी केल्यो पयली? ना हेजी पयली आसले राजदूत आसले. ही दुसरी? ना ही तिसरी. आं म्हणटरी हें कितें आसा घराचें तशें तुमगेलें तुमीच चलयतात? हय आदार तुमगे तुमीच जाल्यात? हय तुमची मिसीस बी आसा बायल आसा? बाय. त्या प्रमाणे सांगलें सगळ्याक तो लोक तेका रावतात तशेंच पयस सुद्दां तो यो वच करता.
तुमी तेगे प्रवास पळयलो आसतलो तो मनीस कसो आनी कशे तरेन तेणें हे 46 वर्सां तुमी बी पयलीं मोटरसायकल पायलट आशिल्ले तुका खबर आसतलो. सय्यद इलियास बाब जो आसा तो 1980 सान भाडे मारपी. आमी तरी 1983 सान मारताले. आनीक आज जरी केपेचे बाजारांत आमच्या सांगलें जाल्यार की इलियास बाब सिनियर मोस्ट आमचो आनी तेजी जर वागणूक आसा ती लोकां कडेन अशे तरेन आसा की एकूय भाडें इतलें जाणटें जालां एकूय भाडें तेका सोडून वचपाक तयार ना. इतले तरेची सिस्टम इतलें वागणें तेणें दवरलें लोकां कडेन आनी आज मेरेन जाणटो म्हणून कोण पळयना. एक तरणाट जाल्ले भाशेन तेका सकाळसान सांजेर पासून तेका भाडें मेळटा आनी त्या हितून तो खूश आसा.